जीआयटीचो प्रोग्राम आसा न्ही, जे भुरग्यांक गांवांतल्या भुरग्यांक पर्टिक्युलरली वचून कंप्युटर प्रोग्रामींग शिकयता, आय थिंक वो खूब पावरफूल कॉन्सेप्ट आसा आनी हाजो वेल्यू आसा जो खूब आसा. कित्याक काय म्हणल्यार टिपिकली हांगा कितें जाला की गोंयांत कंप्युटर शिकप म्हणल्यार बेजीक कंप्युटर कसो वापरप आनी तातूंत यु नो एक्सेल आनी मायक्रोसॉफ्ट वर्ड बी हें कशें वापरप हें शिकयता. पण हो जी आय टी प्रोग्राम भुरग्यांक प्रोग्रामींग कशें करप तें शिकयता. आमी पयलीं टिपिकली भुरग्यांक हांगा शाळेंनी जेन्ना कंप्युटर्स आनी टॅबलेट्स बी दिता तांकां ते बेजीक सॉफ्टवेअर लोकांनी बिल्ड केल्ली ऍप्लिकेशनां वापरप कशी ते शिकयता. पण हो पयलो प्रोग्राम आसा जो इवन ल्हान ल्हान भुरग्यांक प्रोग्रामींग हें कितें आनी आपणें कमांड बरोवन आनी आपणें प्रोग्राम करून तो कंप्युटर कशें ऍप्लिकेशन तयार जाता आनी कशें रियॅक्ट करता आनी गोश्टी करता ही जी पावर त्या भुरग्याक आमी जाणून दिता ताजें मूल्य खूब चड आसा. फक्त वापरपा पेक्षा हांव कंप्युटराक कितें करूंक शकता. आनी म्हाका पर्सनल एक्सपिरियन्स सुद्दां आसा की हांव अराउंड 10वेक जें म्हाका पयलें इंट्रोडक्शन जालें कंप्युटराचें तातूंत मोर दॅन की हो कंप्युटर वापरपाक फक्त कसो येवपाक हाजे पेक्षा प्रोग्रामींग करतकूच ताजी जी पावर म्हाका कळ्ळी तातल्यान आय थिंक जी गोडी लागता मागीर फुडें त्या फिल्डाची ती खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी दॅट वील बेनिफीट दीस केस. आनी द अदर थिंग आय थिंक इज द वर्ल्ड जें द होल वर्ल्ड इज बिकमींग डिजिटल रायट. सो प्रत्येकाच्या लायफान ह्यो डिजिटल गोश्टी येतल्यो, सॉफ्टवेअर गोश्टी येतल्यो. सो हाज्या फुडें 15 वर्सांनी 20 वर्सांनी कोणूच मनीस म्हणूंक शकचो ना की हांव हें म्हजें प्रोफेशन हें वेगळें आसा कितें आनी तातूंत म्हाका कंप्युटराची नॉलेज आसपाची गरज ना किंवां प्रोग्रामींग आसपाची नॉलेज गरज ना. प्रोग्रामींग वील बी अ पार्ट ऑफ अवर लायफ 25 इयर्स फ्रॉम नाव. सो आज जो हो आमी इनवेस्टमेंट करतात फुडल्या 5 वर्सां 10 वर्सां हाजो हें भुरग्यांक शिकयलें ताजे इम्पॅक्ट आमकां जाणून येतलो म्हणून हो इनवेस्टमेंट करप वेरी इम्पॉर्टंट. त्या भुरग्यांक हें प्रोग्रामिंगाचें इंट्रोडक्शन तातूंत एक स्पार्क क्रिएट केल्ल्या भशेन फुडें मागीर त्या स्पार्काक आपूणच आपली वाट मेळटली आनी ते फुडें व्हडलें जातलें. सो रायट नाव जी आय टी शूड कंटिन्यू टू फोकस ऑन क्रिएटींग दोज स्पार्क्स. बेस्ट ऑफ लक.